चल रे गोंयकार, कर रे कांतार, कोंकणी आमची सदांच वयर वयर तूं काड. रचून गीतां बरोवन मतां, बरे देखावे परजे मुखार तूं हाड. प्रुडंट मिडिया माणकां मोतयां जावन आसा कलाकारांक व्हडले झाड. तुमच्या मुखार गुंतून विंचार कला दाखोवन प्रुडंट टीवी करता तुमची वाड. नमस्कार इश्टानो, आयच्या माणकां मोतयां कार्यावळींत तुमकां समेस्तांक माये मोगाचो आनी उर्बेवरींत येवकार. आयज म्हज्या सांगाताक एक जोडें आसा, तो म्हटल्यार एडी सिमॉयस. एडी दे केपें ह्या नांवान ताका वळखतात आनी ताची घरकान्न सेलीन फेर्नांडीस. म्हणटच तांचो ताणें सांगातान केलेलो वावर हांव तुमच्या मुखार हाडपाचो प्रयत्न करतां. एडी बाब, सेलीन बाय, आयच्या कार्यावळींत माई मोगाचो येवकार. नमस्कार. थँक्यू एडी. निमाणें म्हणजे आतां हो कॉरेजमाचो काळ सुरू जावच्या आदीं तुवें कितें केलां? तेज्या पयलीं हांवें कॉरेजमा आदीं खेळ कार्निवल 2023 कार्निवल खेळ, तीन खेळ हांवें बरयले. म्हणजे तांची नांवां? हय, तांचें पयले पार्टीचें नांव घोर मोजे, मागीर दुसरें नशिबान निर्मिल्लें, आनी तिसरें भांगारान भरलें. सेलीना बाय, हाचो ओपनिंग तुवें म्हणला? हांव आनी आनी एकटे दोग जाण म्हणटा आमी. हय, पूण आमच्या ऑडियन्सा पासत एक वाज कोरस. ओके. सगल्यांक तुमकां खेळ पळोवंक आयलोल्यांक मोगान आमी दिता तुमकां येवकार. एडी द केपे आपलो खेळ दवरता तुमच्या मुखार. 23 वर्सां तो हो खेळ कोता देवाचे सदांच मानून उपकार. इतली वर्सां तो खेळ कोता मेवन तुमचो सोकार. आदल्यांनी जमणी वेलो तो खेळ ही परंपरा दवरल्या घडून. जायते बरे बरे खेळ कोता आदल्याची ती आज्ञा पाळून. एडी बरे बरे खेळ कोता नव्या नव्या भुरग्यांक हाडून. कोंकणीच्या मोगान तो खेळ कोता आपल्या बोळसांतले पयशे मोडून. कोंकणीच्या मोगान तो खेळ कोता आपल्या बोळसांतले पयशे मोडून. बाय सेलीना, ह्या खेळांची रिहर्सल करूंक तुमकां कितले दीस लागतात? रिहर्सल म्हळ्यार आमी अशें पयलीं आमी कितें करतालीं, एक म्हयनो बीन मारतालीं, बट हे पाटी तितली मारना, एक 15 दीस अशें मारल्या, चड दिसांनी मारलूं ना. आतां एडी तूं गोंयांतूच काम करता? ना, हांव बोटीर आसतां आनी बोटीर हांव कातरू बरयतां. आनी बोटीर पासून हांवें 2 पिक्चर काडले, एक तारवटी आनी एक वावर तारवट्यांचो. बोटीर काडलां हांवें सगल्या बोटी वयल्या भुरग्यांक घेवन. आनी थिंगा म्हाका टायम मेळटा तेन्ना हांव बरयतां आनी कातरू बरयतां आनी ताका धाडटा वॉयस रिकॉर्डींग करून. मागीर तें शिकता, स्टुडियो वचून रिकॉर्डींग करता आनी मागीर युट्यूबार अपलोड करताय. आतां तुवें कार्नवालाचे खेळ जे तुवें बरयले ते बोटीरूच रावन बरयले? ना, ते हांव हिंग येवन बरयले. हिंग येवन अकस्मात बरयले, म्हाका थिंग टायम मेळो ना, कित्याक हांव ते कातरांय करतालो पिक्चरांय करतालो आनी थिंगसान बरोवन हिंग धाडटालें सगळें अरेंजमेंट करून. मागीर हिंग टायम म्हाका तितूंत टायम मेळूं ना पार्टी बरोवपाक, ताका लागून हिंग येवन पार्टी बरयल्याय आनी रोखडो 15 दिसां भितर तिनूय पार्टी शिकोन पर्फॉर्म केले. म्हणजे तुजे आर्टिस्ट जे कलाकार तूं तातूंत मिसळ करता, ते तुजे सदांचेच आसता काय नवे नवे? सदांचे म्हळ्यार थोडी सदांचे आसता, थोडी नवे नवे आसताय आनी हे पाटी न्यू भुरगीं आसलीं जायतीं. आतां म्युजीक कशें कितें एरेंज जाता? हय, म्युजिशियन आसताय म्हगेले, ते फिक्स आसताय. फिक्स. हय, किबोर्डिस्ट आसता एलिस्टन, तो आसता म्हाका. आनी मागीर ड्रामर हे पाटी चेंज जाला, मागीर बेज आसा तो, ते हे पाटी चेंज जाले. फकत एक किबोर्डिस्ट आसलो तो बंद आसलो. म्हणटकच आतां फुडले वर्साचे फेळ करूंक तुवें आतांच सांगून दवरला? हय हय, सांगून दवरलां तेंका. तुका केन्नाच आतां फाटलीं 23 वर्सां जे भशेन ओपनिंगांतल्यान म्हणलां, ते भशेन फाटलीं 23 वर्सां हे कार्नवालाचे खेळ तूं लोकां मुखार हाडटा, पूण केन्ना तरी तुका दिसोंक ना ह्या वर्सा खेळ नाकात, कारण जायत्यो अडचणी जातात. हय,
म्हाका तशें करून केन्ना दिसलो ना कित्याक आनी दिसलो जाल्या पासून म्हगे रोगत आसा तें म्हाका सांग हायल्ल्या भशेन जाता कितें म्हाका करपाकूच जाय ताका लागून हांव बोटीर गेल्या देखून तितलो टायम थंय रावता आनी बेगीन येवपाक पळो जाल्यार 2 म्हयने एक्सटेंड करता आनी कार्निवाल मेळपाक जाय म्हूण येता म्हणजे तुजो एडजस्टमेंट एडजस्टमेंट करता सगले भाशेन सांबाळून हय तूं मुखार वता हय ह्या वर्साक सलीनबाई कितल्यो पार्टी केल्यो केल्या हे पाटी आसलोल्यो बट कितें चडशे सकाळचे बी जावपाक मातशें कास्तीक जाताय कित्याक पूण आमी सॅटरडे सावन स्टार्ट केल्ल्यो सॅटरडे संडे मंडे आनी ट्युजडे आनी तेज्या पयलीं एक केल्लें आमी बरें एक वीक पयलीं स्टार्ट केलो आमी तेन्ना एक केलें दिसा 5 अशें बसयतालें पूण एक दीस 4 केल्यो दिसा 4 अशें नाल्यार 5 केले 5 म्हणल्यार 3 पार्टी 5 म्हणल्यार 15 हय ओके म्हणजे आतां जे भाशेन फाटल्या दिसांनी फाटल्या वर्सांनी जे कार्नवालाचे फेळ तूं कोत्तालो सोंपेपणी तुका डेटी मेवताले कारण ते सगळें चालू आसलें हय मोदे कोरोना आयलो आनी त्या उपरांत आतां परत ह्या वर्साक एक वेगळो नेट आयलो आनी ह्या वर्साक साबार ग्रूप तयार जाले हय हाचेर तुजें मत हय साबार ग्रूप म्हळ्यार जोरी तर कोणाकूय खुशी आसा आनी बरोवपाक देवान तें देण दिल्लें आसा तें उजार करपा जाय येवपा जाय मुखार आनी लोकां मुखार दाखोवपा जाय आपणाको हो टॅलंट आसा लोकां लोक मानून घेतलो जर तूं तांकां बरें दिसलें जाल्यार जायत ग्रूप हे पाटी तयार जाले चड येयले आनी देखून हे पाटी पार्ट्यो जावपाक मातशें मुश्कील जालां कित्याक सगळे कोत्ताय मागीर कोणाकय म्हूण दाखयतले हय आतां फुडल्या वर्साक समज हांवें चिंतलें की हांव म्हज्यो 3 पार्ट्यो हाडटलो तुका दिसचें ना की तुजी एक पार्ट खंय तरी उणी जातली तशें करून कोणा चिंतपा आसा ते नसाय आसा ते कोत्तले पूण म्हाका तशें करून हें ना येवपा आसाय तें येवपाचें मुखार तेंगे दाखोवपाचो टॅलंट सलीनबाई आतां निमाणो तियात्र तूं खंयचो न्हेसता आतां सद्या हांव कॉरेजमाचो तो लिगोरियो म्हणलो बट जॉन जॉन पिरीस म्हणटा हें कोता आतां आनी आतां मागीर इस्टर हांव एका आसा पास्काल दाचे काली आसा पास्काल दाचे आतां हेगे पासून काल 2 शो जाले आयजूय आसा 2 शो जाले पयरो स्टार्ट केलो तो जॉन पिरीस म्हणजे आतां लोकांचो प्रतिसाद कसो कितें आसा बरो आसा बरो कॉरेजमान होतो तेगेलो आनी बरो आसा लास्ट अशें करून बरो पॅशन बी दाखयता सो बरें दिसता कॉरेजमा म्हणटा सगळीं देवा अशें करून न्ही सो बरो जाता दोनूय सद्या बरो मेळ्ळा अशें करून 2 जाले शो रिस्पॉन्स बरो मेळ्ळा एडी फाटल्या 23 वर्सांक खंयचे एके सुवातेर तुजो शेगीत शो जाता तुका उगडास आसा शेगीत म्हळ्यार सगळे जातालो पूण आतां तशें करून तेश कोण शेगीत म्हणून पूण तुवें खेळ काडल्या उपरांत तूं जो एडवर्टीजमेंट करता ताचेर तुका फोन येतात काय तुका लोकांच्या फुड्यांक वयचें पडटा ना म्हाका फोन येता पयलो वचपाक पडटा म्हाका आतां म्हाका डायरेक्ट फोनाचेर जाता चड भोंवपाक बी वचना तुज्या खेळांनी कितले कलाकार आसतात 12 पासून आसता आनी म्युझिशियन 2 टोटल 15-16 तशें करून म्हणजे जें बजट जें तूं कोत्ता तें जाता तें जाता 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 म्हाका तुज्या तोंडांतल्यान खंयचे एका कांतारेच्यो 4 ओळी मुगे कांतार ओके हांवें फस्टच कंपोज केल्लें कांतार तें देवान मनशाक सोणे एकल्याक आमकां गिनयान दिवन संवसारान पाठयला गिन्यानाचो उपयोग करून संवसारान बरें जिवीत जियात गिन्यान आसलेले मुनीसामी जनवरां जातात कशे पळयात संवसारान वायट कोरण्यो आदारून मुनीसपणाचे कायदे विसोत्ता दुबायच्या शारान घोडलेली खबर आयकोन काळजाक दूख जाली चेडो चेडू मोगान आसली काजार जावन सपनां पुरी केली काजार जावन थोड्याच दिसांनी एक्सिडेंट जावन बायल ताची सोपली चिंतना तांची आसलेली जायती ती सगळी सपनां वाऱ्यार उडोवन गेली चिंतना तांची आसलेली जायती ती सगळी सपनां वाऱ्यार उडोवन गेली
आतां घोडण्याचेर आदारून तूं चड बरयता? हय, घोडण्याचेर आदारून चड बरयता. म्हणजे जें कितें सोत घोडलां ताचेर आदारून? सारकें. म्हणजे तशेंच आसना फ्रिक्शन? हय, मातशें कितें मिक्स मसाल घालचो पडटा तूं. आयज मेरेन कितलीं कांतारां कंपोज केलीं? हय, ती मेसले खबर ना, जायती केले. कितू ती मेज युट्यूबार केल्या मगे कांतरां मेळटली तुका. युट्यूबार एडी ते केपे तेजे सगळीं कांतरां आहाय आनी ती सगळीं हांवें कंपोज केल्लीं. तें म्हणटा आनी दुसरी जायतीं जाण भुरगीं आहाय तीं म्हणटाय हांवें म्हळें. ह्या 23 वर्सांक तुज्यो कितल्यो पार्टी तुवें लोकां मुखार हाडल्यो? 23 वर्सां म्हळ्यार वर्सा 3 वर्सा एक पार्ट 3 पार्ट्यो म्हळ्यार 23 वर्सां कितल्यो जाल्यो तें लोकांकूच कॅल्क्युलेशन करूंक दी. आमी करचें न्हू, कारण आमी लोकां मुखार मांडलां. तुजो जो पंगड, तूं लोकां मुखार वता आसतना लोक तुका कशे येवकार दितात? लोकांक येवकार बरो आसा सदांच, आनी सदां ताका लागून ते म्हाका आतां कोणा बोले वचपाक पडना, कित्याक ते डायरेक्ट फोन करता, एडी तुगे हेड जाय म्हाका. आमी ओके म्हणा, तेंगे रिस्पोन्स बरो मेळट म्हाका. सेलीन, तूं लोकांक म्हणजे खेळ करता आसतना लागींच्यान लोक वळखता जावं लोक जाप करता, खंयचे सुवातेर चड एप्रिसिएशन येता, चड वाखाणणी मेळटा? आतां हांव एक्टींग करता न्हू, मागीर ते कितें म्हणटा, आतां खंय गेलें जाल्यार आतां मातशें म्हाका ओळख जालो आसा कितें युट्यूबाचेर बी कांतरां म्हणटा न्हू, सो सगळीं ओळखताय. खंय गेल्यार कितें म्हणटा, आरे ती सेलीन तें हेडगी बायल ती अशें करून, सो तें बरें दिसता. कित्याक कोणें म्हणटायना पयलें म्हणटाय, आरे ती हेडगी बायल न्हू रे तें आसा आसता हेळां अशें करून कोताय, सो बरें दिसता आयकूंक. कित्याक हें कोताय न्ही. होय, तेंच्याच पासत तुज्या तोंडांतल्यान एक खंयचोय कांत कांत ओके तुका वाखाणटात त्या लोकां पासून. डांस कांत आमी दोग जाण म्हणटाली, सो अर्द म्हणटा चयता कसोय म्हूण. सुकणी उडटात वाऱ्यार भोंवतात मोक्को होरून ओशी, सुकणी उडटात वाऱ्यार भोंवतात मोक्को होरून ओशी, मोगान आपलो गोटेर बांदून जाता दादोशी, ला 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 ला. ह्या वर्साक एडी तुका खंयच्या कलाकाराची भुमिका चड आवडली? सगळ्यांची ना, पूण तुका चड म्हणजे तो कॅरेक्टर, कारण हांवूय तातूंतल्यान आयलां म्हणटच थोडे फावटी कोणें एकल्यान जें ताच्या लागीं घोडो घोडचें ना अशें दिसतालें, पूण तो कलाकार जावं तें कलाकार आपलें आउटस्टँडींग पर्फोमन्स दिता तेन्ना तुकाय खुशालकाय भोगता अशें कितें तरी. न्यू चड तें ल्हान नायता आसा, फस्ट टायम हाडलो तेका हेळां, एकदम बरो रोल केला आनी तेणी लोकांक रडयलां. घोर म्हजे हेळां प्लेयर तेणी इतलें बरें एक्टींग केलां आनी लोकांक ताका मानून गेलें ल्हान तें, पूण फस्ट टायम म्हळ्यार चड बरें एक्टींग केलां तेगे रोल म्हाका चड बरो लागला. तुजे खेळ केल्यात, तुजे खेळ जे सुवातेर जाल्यात त्या सुवातेर लोकांनी ताका पळयलां म्हणटच ताचें नांवूय तांकां कळोन दी. तेजें नांव लिझिया कारवालो, आनी लोकांक ते खरें मानून गेलां आनी ताका जाय वयतींग इनामां आनी पयशे जायत दिले. एडी ते केपें म्हणजे तूं केपेंचो? हय. तें चेडूं खंयचें? तेंय केपेचेंच, मुगे शेजारी. ओके ओके. आतां तूं आयज मेरेन कितले तियात्र न्हेसला? हांव जायते तियात्र न्हेसलां, म्हाका उगडास ना कोण कोण. म्हणजे तूं आतां परदेसान बोटीचेर काम करूंक लागल्या कितलीं वर्सां जालीं? 10 वर्सां जालीं. 10 वर्सां पूण त्या आदीन तूं जायते तियात्रां न्हेसलां आनी आयज सेलिनान ते चालू दवरल्यात. हय, आनी हांवें देखून तियात्र 4-5 तियात्र बरयले, मुगले तियात्रां हांव न्हेसलां तेंय न्हेसलां. तुका सेलिना कशें मेळटलें ह्या खेळांतल्यान? हेळांतल्यान न्हू, मागीर हेळां ताका हांवें हाडलां पयलां आमगे जाल्लें. हांवें म्हळ्यार हांव हेळ काडटलो, हांव मातशें हांवें पिक्चर काडलें 2007 संवसाराचो शेवट कितें म्हूण, ते पिक्चरां चालू आसा म्हूण लोकांनी अशें करून भरपूर चोयता न्हू. मागीर एक दीस म्हाका हेजी नदर पडली, हांवें म्हणलें हेका प्रपोज करता म्हूण, मागीर केलें तेका मागीर आपणा मांयक विचारपाक जाय म्हणपाक लागले. मागीर जालें अशें करून जालें तें. मागीर दुसऱ्या वर्सा तेका हेळां हाडा दुसऱ्या एक दोन वर्सांनी. म्हणजे तेन्ना काजार जावंक ना? ना ना ना, मागीर हेळां हाड मागीर बरे वर्सान हेळां मागीर जायतो 2013 काजार जालें मागीर. पूण तेन्ना फस्ट टायम तें हेळां येयल्लें तेन्ना तेगे मामी एक्सपायर जाली. आतां हेळां प्रॅक्टीस सगळीं चालू आसली आमगेली, आतां 8 दीस आहाय आतां ते कितकोन हें करून आनी फस्ट टायम तें हेळां
पूण आतां तेंगे घरचीं तेगे भाव आनी सगळीं हें करपाक लागलीं फॅमिली वचनाक म्हूण. आतां सगळें जालां. आतां अकस्मात आतां म्हजे पेज येयलो आतां हें जाता म्हूण. हांवें तेंगे फॅमिली रिक्वेस्ट केलें मातशें केशे भाशेन नाजाल्यार हांव सगळो हें जाता म्हूण. सगळें बुकींग आसा, हेड बुकींग आखें फूल बुकींग आसा. तें अकस्मात तशें करून हें जालें 8 दिसां भितर कोणा कडेन तें शिकोवपाक जावपा ना न्हू. आनी अकस्मात चड हुंयसां सोदता मागीर तें तरी आसून तें येयलें मागीर आनी तें हेड केलें. आनी तेंच वर्सा तेका बेस्ट एक्टर म्हूण कॅप कंपिटिशन आसलें, बेस्ट एक्टर्स म्हूण तेका प्रायज मेळ्ळो. ओके ओके. फस्ट टायम म्हणटच तेणें जे भाशेन तें भितर सरलां तशें तेणें नांव सांबाळलें. हय. आतां तुका नवे कलाकार जाय पडले जाल्यार तूं कशे नदरेन कलाकार एकठांय करता? म्हाका कलाकार जाय पडल्या जो मुगे नदरे म्हाका खबर आसा आतां हे पासून चेडवाक हांवें फोकस गेल गायल्लो म्हाका तें कोत्तोलें अशें म्हूण अशें करून म्हाका हें आसलें कित्याक तें शिकपाकूय बरें आसा. तशें करून हांवें तेका विचारलें तूं येतोलें हेंच म्हणपाक लागलें. आनी होऱ्यांनी बरें केलें तेणी तशें करून म्हाका दिसता अशें करून कोण म्हजी नदरी आहाय ती कोत्तो अशी. आनी तेंकां हांव मागीर विचारता आनी हाडटा. पूण चडशीं केपेचींच काय केपें भायलीं? केपें भायलीं आसताय आनी चडशीं केपेचीं चडशीं केपेचीं आसताय. आतां जायते फावटी आमी म्हणटात की आनी पयलींय पळय येतात की खेळा मदें कॉम्पिटिशनशी जातात म्हणजे हां एडीचो खेळ येता आनी कोणाचो खेळ येता हेजो खेळ येता. तुका एके सुवातेर अशें कितें तरी जालां कोणाचो खेळ जावन मागीर रोखडोच तुजो खेळ? हय जायते कडेन जालां. पयलीं तेगे चालू आसना आमी थंय पावताय मागीर तेगे काबार जावं म्हणटा मागीर आमगे चालू जाता जायत फावट जाता. आनी त्या सुवातेर ऑडियन्साचो रिस्पोन्स चडसो सालसेतींत ऑडियन्साचो रिस्पोन्स कसो आसता? बरो आसा, बरो आसा सारको. हेल टू गॅप एकदम बरें आहाय म्हणटा ती. आतां तूं म्हणटालो की गोंया आयल्या उपरांत तुवें खेळ बरयले. हय. म्हणजे एक प्ले बरोवंक कितले दीस लागतात? हांव एक पाट बसलो जाल्यार एक दिसा भितर एक प्ले कंप्लीट करता. पूण कांतूय बरोबर मारता? ना कांत मागीर लास्ट मारता. पयलीं सद्या प्ले तयार करता तिनीक रिहर्सल बी स्टार्ट करता आनी मागीर कांत बरयता. ते खूंय कांत बरोवपा आसा ते थंय मेन्शन करून दवरता हांव इमके उतरां हाडल्या कांत आसा म्हणजे मागीर तेजे हांव मागीर लास्ट कांत बरयता. आतां हे ट्यून कशें कितें एकठांय करता? ट्यून येताय ते भाशेन करता हांव. केन्ना दुसऱ्याले कॉपी करता ट्यून ते हांव ओरिजिनल अशें मुगे मुगे कंपोज करता पूण थोडे चडशे हांव दुसऱ्यांक कॉपी करून ट्यून ट्युनाचे कांतार बरयता. बाय सलीन तुका दुसऱ्याच्या तियात्रांनी न्हेसता आसतना चडश्यो कसल्यो भुमिका पडटात? म्हाका हांव एक्चुली सगळ्यो करता पूण म्हाका बेश्यो लायक चड कितें सॅड बीन करूं कित्याक सॅड मातशें बरें फील जाता तशें करून करूं मेळटा न्ही. हांव सगळे रोल करता आनी आतां एक पाटी पासून एक आमी दोग जाण गो बायल आसताय तशें करून अशें बायलेचो मांयचो रोल तशें करून फस्ट पासून हांवें मांयचो रोल केल्लो. मांयचो रोल बीन तशें करून करता हांव. आनी केन्ना तरी कॉमेडी? कॉमेडी एक वर्सा केलो हांवें कार्निवाला तियात्रान केलो ना. कार्निवाला एक वर्सा केलोली कॉमेडी बट सगळे रोल केले हांवें केलना म्हणून आनी खंयचो ना. हय. आतां कार्निवालाक आमी आतां तुज्यो तुवें 3 पार्टी सांगल्यो एक खंयची तरी पार्ट कॉमेडी आसता ही कित्या पासत? ते मातशें आतां दोनी चोय सिरियस केल्यो फस्ट आनी सेकेंड सिरियस जालें म्हणटा तुका मातशें रडपा आसल्यार रडलो मागीर लास्ट मातशें बरें हॅप्पी जावन असो जाय न्हू. सो ती मातशें लास्ट कॉमेडी केल्यार बोस जाता तशी आमचो अशी कॉमेडी सेम लोकां एक तरी कॉमेडी लोकांक कॉमेडी जायी तेका लागून लास्ट पार्ट चडशे कॉमेडी करताय लोक हांसताय आनी लोक हॅप्पी जाताय. थोडे म्हणटात की तेणें पार्थी धांवण आयल्यो खंयचे तरी सीन कट केले अशें केन्ना तरी तुका करूंक पडलां? केन्ना केन्ना टायम मेळना जाल्यार करपाक पडटा. हां आतां थिंगसान थिंग पावपाक जाय जाल्यार एक सीन नाल्यार कांत केन्ना केन्ना कट मारलें स्किप केला. हय स्किप केला कांत नाजाल्यार कॉमेडी आनी स्टोरी कट केन्ना कोणा केन्ना चड कांत कांत उडयता. तुमी दोगांनी बरोबर कांत बी अशें कितें म्हणल्यार बरोबर एक काजार आमी जाली चिंतना शार्थीक पावली सपनां आमी पुरी केली आमी चिंतलेली संवसारांनी आमी पावलां मारया फुडली सांगातांक रावची केन्ना जावची न्हय दोशी दोशी जावची न्हय आयल्या तुफान सदांच रावची अशींच आमी मोगान मोग आमचो खरो न्हय एक फोकाण चंद्रीम पयता रावून वयत्या कुपान
तुझी मोजी जोड़ी रोचल्या देवा बापान दोषी जावची न्हूय सोदांच रावची सांगातान दोषी जावची न्हूय आयल्यार तुफान सोदांच भोंवची अशी सामी मोगान मोग आमचो खरो न्हूय एक फोकान चोंदरीम पोयता रावून वयत्या कुपान चोंदरीम पोयता रावून वयत्या कुपान खरेंच ज्या सुवातेर तुमी फास्ट धांवल्यान ते सगळी सुवात आमी भरून काडली एडी तुज्या कलाकाराची नांवां जावं संगीतकार जे कोण तुज्या संगताक वावुरताले उगडास आसा हय आतां हे फाटी हय डॅनी वॉल्टर वॉल्टर म्हण तो कॉमेडियन पूण तेणें हे फाटी सिरियस रोल केला आनी बरो रोल केला सिरियसान लोकांक रडयलाय आनी गुंडाचो रोल नॅगेटीव रोल केला तेणें बरो केला तेगलो कॅरेक्टर म्हाका लायक जाला आनी डॅनी म्हण तो पेजाद केला आनी क्लिंटन कॉमेडियन फिलीप कॉमेडियन बेबी दे आरियल चेडू तेणें एकदम बरी कॉमेडी केल्या आनी म्हज्या घरकान सेलिना मागीर लिजिया आतां उडो सांगलो ते चेडवा खबर लिजिया आनी डॅसिका हें एक हिरोइनी रोल करता आमगेलें तें बरें एक्टींग करता आनी म्युजिशियन आमचो एलिस्टन मागीर चार्ली आनीक जोशुआ आनी आतां पोर कंपटिशनां ट्रम्पेटर आमगे मिस्त्री आनी तेगे चेडू फ्रांसीस ताका सगळें वळखता मिस्त्री तो आनी तेगे चेडू तें ट्रम्पेट आनी सॅक्सोफोन वाजयताली सेलिना तुका कोणाची भुमिका बरी लागली म्हाका आमी तर डॅसिका म्हणलो तें बीन बरें करता कित्याक कांतराय बी सारकें बरें म्हणटा आनी तेणें एक जाणटे शेमायचो रोल केल्लो असो नॅगेटीव रोल तो बरें करतालें आनी आमी एक्चुली सगळीं बरें करताय कोण बरें करना आनी तशें ना बट सगळीं करताय आनी आमी हे फाटी तें कॉमेडियन बीन न्यू हाडलोलें बरें केलोलें तेणें अशें ताका सांगपा बी पडलो ना बरें अशें करून आपणा सांगलें तेणें केलें आनी आमगे फिलीप कॉमेडियन सारको बरो असो बेश्टो हांसयता लोकां सारको तोच आसोता आमकां जाय तोच जाली बरो सारको अशें कंटिन्यू आहा केपें तुज्या गांवांत तुवें कितली पार्टी केल्यो केप वर्सा वर्सा जेन्ना पार्टी स्टार्ट केले तेन्ना सावन जायत आहाय सो फुडल्या वर्साच्या पार्टीची नांवां तुवें येवजिलें ना अजून येवजिल न्हय पूण कलाकार कलाकार तेच कलाकार सगळ्यांक आतां हे फाटी आलो तेंकां सांगून दवरला नॅक्स्ट इयरूय तुमी आसाय म्हूण आनी गरज पडल्यार न्यू भुरगीं जाय पडल्यार हांव घेतलो बाय सेलिना अशेंच तूं तियात्रांनी न्हेसत रावतलें हय आतां सद्या हांव वयतलें मुखार कित्याक आतां मातशें उमेद येयलो आसा पयलीं पूण तितू वचना आसलो आतां मातशें उमेद येयलो आसा सो आतां वयतलें मुखार आनी एडी तुजें मत हय जेन्ना म्हाका हांव येवन एक तियात्र नाचलो गेलो सेल्विन दे शिवोले येवनू तेणें म्हाका आपणा तियात्रां एक रोल करपाक दिलो बरो रोल दिलो म्हाका आनी हांवें केलो आनी तेगे तो आतां इश्टरा न्यू तियात्र जाता म्हाका टायम मेळटा जाल्यार हांव वयतां आतां तो पास्काल चिकाली पासून म्हाका विचारपाक लागलो तूं कित्याक तूं बरो रोल करता आनी सामको सॅड रोल बरो करता तूं कित्याक तियात्रां वचना खंयच्या ग्रुपाक कित्याक जॉयन जायना म्हाका विचारपाक लागलो हांवें म्हणलें म्हाका टायम मेळना जेन्ना टायम मेळटा तेन्ना हांव ना म्हणून आतां देखून आतां खरेंचमा तियात्र हांव आहा लुड्स कार्डोजो तेणी तियात्र बरयला पुरगोतोर पूण तो मातशें बरो ना तेगे तियात्र आतां हांव मुखार घेवन वयतलो आतां 25 तारखेर फर्स्ट शो आहा आमल्याकूच शोजान मागीर तूं हँड ओवर करून मागीर तूं धांव मारतलो हांव वयतलो खरेंच खूब बरें दिसलें एडी आनीक बाय सेलिना बरोबर थोड्यो भासाभास केली जायते पावटी एकटोच एकटोच आसतालो आनीक एक सहयोग मेळ्ळो तुमकां आमकां आमच्या स्टुडियोंत मेरेन येवकार दिवंक आनी म्हज्या उल्याक पाळो दिवन तुमी हांगासर पावलीं ते पासत किरीटपणी प्रुडंट मिडियाच्या नांवान काळजाचे कलायकतान चड आनीक चड देव बरें करूं तुकाय देव बरें करूं आनी प्रुडंट मिडियाक तुमकांय देव बरें करूं हे सुवातेर तुमी आमकां हाडली आनी लोकां मुखार आमकां परजोडली देखून तांचो वावर जायतो आसा पूण थोड्या वेळा मदें सगळें आमच्यांनी भायर काडूंक जायना तरी पूण तुमी ही कार्यावळ पळयत रावली सेलीन आनी एडी संगताक आयची ही माणकां मोतयां कार्यावळ हांव हांगाच सोंपयतां पळयत रावात प्रुडंट मिडिया आदिवस